जाणता तरीच रावलेलो आसा आनी आमी गोंयकार फक्त मूक प्रेक्षक अशें पळयता. कारण काही संस्थांनी आवाज उठयलेलो आसा, पण सरकार इतले दाट कातीचें जाल्लेलें आसा, ते सरकार खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचें आसूं पण रिएक्ट करिना. जे गोंयकाराच्या अस्तित्वाचेर आज घालो घातलेलो आसा, आयज सध्या आमकां कळचें ना, पण कालांतरान हाची जाणीव आतां जाणीव जावपाक जाय, ती जाणीवूय जायना, पण कालांतरान ताचे जे इफेक्ट जे आसा ते गोंयकारांक कशे भाजून काडटले हे आयचो जो गोंयकार आसा तो चिंतूंक शकचो ना. म्हणून ह्या संदर्भात अजून वेळ गेलेली ना. काही जरी कर्नाटकान काम सुरू केलेलं आसा, जशें सरान सांगला त्या प्रमाणे, पण ह्या कामाक जर आतां जर आळो घातलो ना, गोंय सरकारान जर कायदेशीर जर बेगोबेग स्टेप जर घेतली ना, जाल्यार आमकां एक व्हडल्या अरिश्टाक सामने जावचें पडटलें आनी ताची तयारी आमकां करची पडटली. कारण ऑलरेडी जागतीक पातळीचेर आतां तिसरें वर्ल्ड वॉर जावपाचें आसा. इकॉनॉमिक्स बाब वेगळो जो आतां ट्रंपान कितें सांगलां तें, तेज्या भायर जर फुडलें थर्ड वर्ल्ड वॉर जावपाचें आसा तर उदका खातीर जातलें. आनी ऑलरेडी रो दे जानेवारी सारको आफ्रिकेचो सिटी व्हडली, थंय ब्राझीलाक हें जाता, कार्नावाल जाता, ती सिटी ऑलरेडी डिक्लेअर्ड एट वॉटर स्कॅर्सिटी सिटी म्हणून. अशी परिस्थिती ही गोंयचें राज्य वॉटर डेफिसीट सिटी म्हणून जावपी ही शंका जी आसा ही खरीखूच ठरतली जर तर आमी गोंयकार फुडें स्टेप घेना. आनी हो जो उदकाचो जो इश्यू आसा, म्हादयचो जो इश्यू आसा, खरोखर दिसता जर आमकां गोंयकार ती आमची आवय म्हणून आपली प्राणदायी जर म्हणून आसा, जाल्यार आतांच व्हडलो एक दबाव ह्या सरकाराचेर हाडपाक जाय, किंवा स्थानीक सरकार तसंच सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचेर दबाव हाडपाक जाय. ताज्या खातीर हेजेर एक जन आंदोलन करपाक जाय. आनी आमी अपेक्षा करता गोंयचे लोक फुडाकार घेवन हाचे सिरियसनेस, ऑल द सिरियसनेस, सगळे पॉलिटिकल पार्टी कटींग एक्रॉस. कारण हे कितें फक्त एखादी पॉलिटिकल पार्टी भाजपा किंवा काँग्रेस किंवा एमजीपी हाचे न्हू, हे गोंयचे गोंयकाराचे अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. आनी त्या अस्तित्व राखपा खातीर आमी सगळ्यांक तुमच्या मार्फत साथ घालता. कारण हाजेर एक बरो व्हडलो जन आंदोलन करपाची गरज आसा, ही काळाची गरज आसा. देव बरें करूं. फायल केल्ले मॅटर, सुप्रीम कोर्टान फायल केल्ले मॅटर, डिस्ट्रिब्युशन उदकाच्या वांटपा संबंदान तो मॅटर चंद्रचूडा कडेन आशिल्लो सुप्रीम कोर्टाचे. ते रिटायर्ड जाले आनी आतां जस्टीस खन्ना कडेन पाविल्ले आसा. खन्नाय 13 मेक रिटायर्ड जाता. अशे तरेन आमची गव्हर्मेंट जे मॅटर आसा ते फुडें फुडें वचत आसा. तेन्ना गव्हर्मेंटान आपली आशिल्ली नाशिल्ली शक्त घालून जाता तितके ते मॅटर सुप्रीम कोर्टाचे चीफ जस्टीस रिटायर्ड जावच्या पयलीं येवप हाजी गरज आसा. पूण सरकार आपलो नेट घालता कित्याचेर तर प्रवाहाचेर. आतां सुप्रीम कोर्टाच्या अंडर येता ट्रायब्युनल आनी ट्रायब्युनलान केल्ले आसा हो प्रवाह. त्या प्रवाहाचेर शक्ती वाया घालच्या परस तोच मॅटर येवचो आनी ताजो सोक्षमोक्ष लागचो हाचो प्रयत्न सरकारान करपाची गरज आसा. आतां खंय प्रोजेक्ट गोंया पसून ते प्रवाहा कडेन मागतले जावचो अशें म्हणून परमिशन घेतलें. अरे एक कोमी आसा ती भांगराची तातयेन येता, ताजें वांटप तुमी करपाक सोदतात की आमकां तुमी बांदपाक दियात परमिशन. म्हणजे तुमी हाचो अर्थ असो जाता की तुमी कर्नाटकाकय बांदपाक परमिशन दिया आनी कर्नाटकाच्या हातान एकदां बांदपाचें परमिशन जर आयलें आसत जाल्यार गोंयांत तें उदक पावतलें अशें म्हाका दिसना. तेन्ना गव्हर्मेंटान एका रायट डायरेक्शनान वचपाची गरज आसा. गव्हर्मेंटाचें हें वागप म्हणजे पेनी वायज पावंड फुलीश अशें दिसता. आतां ह्या प्रवाहान इन्स्पेक्शन थंय करचें आनी रिपोर्ट दिवचो ही अपेक्षा आशिल्ली तर इन्स्पेक्शन कणकुंबीच्या एरियेन जायत ना. कणकुंबीचो 3 किलोमिटराचो जी न्हंय आशिल्ली ताजो प्रोफायल चेंज केल्लो आसा. हाज्या बद्दल सरकाराक कांय खबरच ना आनी सरकाराक ताच्या बद्दल कांय दिसय ना. म्हणटकच सरकारान कितें करपाची गरज आसा की एक प्रश्न आसा तो म्हणजे कळसा प्रकल्पाचें काम जे आसा ते कर्नाटकान जास्तीत जास्त पुराय केलेले आसा. आनी आतां तेंचो लक्ष जो आसा तो भांडुरा प्रकल्प
पुराय करपाचो आनी त्या नदरेंतल्यान हालींच एक नोटीस जी आसा ती कर्नाटकान प्रकाशीत केल्लेली आसा आनी ती नोटीस आमकां दाखोवन दिता की आतां भांडुरा प्रकल्पाक पर्यावरणीय आनी वन्यजीवाच्या नदरेंतल्यान तांकां परवाने जे आसा ते अजून मेरेन मेळोंक ना, मॅन्डेटरी क्लिअरन्सीस जेका म्हणटा ते. पूण अशें आसतना कर्नाटकान नव्यान जी आसा लँड एक्विजिशन नोटीस त्या भागांतल्या लोकांक धाडलेली आसा आनी तेच्या खातीर तेंच्यांनी पूर्व तयारी जी आसा ही सुरू केल्लेली आसा. नेर्शे हांगासर हांव जेन्ना गेलो तेन्ना म्हाका त्या वाठारांत मोठ्या प्रमाणात फॅब्रिकेशनाची युनिट जी आसा तेंच्यांनी सुरू केल्लेली आसा आनी व्हडली पायपां जी आसा ती हाडून दवरलेली आसा. एकंदर कळसा भांडुरा हे दोन्ही प्रकल्प जे आसा त्या अंतर्गत 5 धरणां जी आसा ही सुर्ला जावपाची आसा. सुर्ला चोल्ला ह्या वाठारांत, कणकुंबी ह्या वाठारांत जावपाची आसा आनी मागीर परत जवळ जवळ 4 धरणां जी आसा ही नेर्से हांगासर जावपाची आसा खानापूरच्या लागसार आनी कळसा भांडुरा हलतरा आनी त्या शिवाय परत एक 8 TMC फीट उदक जे आसा तेचो वापर करून परते ते मांडवी न्हंयेन म्हणजे म्हादय न्हंयेन सोडपाचो असो जो प्रकल्प आसा जलविद्युत प्रकल्प तोय करपाच्या नदरेंतल्यान तेंच्यांनी पूर्व तयारी जी आसा ती सुरू केल्लेली आसा. पूण सध्या जो मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा तो म्हणजे कळसाचें काम पुराय करून आतां तेंच्यांनी भांडुरा प्रकल्पाचें काम सुरू करपाच्या नदरेंतल्यान तयारी केल्लेली आसा. आनी हांवें जे अर्थसंकल्प तेंचो बेंगलोरचो आसा तेतून पळयलेलें आसा की तेंच्यांनी नव्यान तरतूद जी आसा वित्तीय तरतूद ती ह्या प्रकल्पाक कळसा आनी भांडुराचें काम जे आसा ते बेगोबेग पुरे करपा खातीर तरतूद केल्लेली आसा. आनी एकंदर हें जें चित्र आसा हें खूब भयानक आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की एकदां ट्रायब्युनलान डिसिजन दिला आतां तेच्या विरुद्ध जे आसा ती तिनूय राज्यां सर्वोच्च न्यायालयान गेल्लेली आसा. पूण म्हाका दिसना की सर्वोच्च न्यायालय ह्या जो निवाडो दिल्लो आसा तेतून कितें फेरफार करताले अशें. आनी तुमकां परते परते खबरूच आसा की आमचे वकील दिल्ली वयता आनी हात हलयत ते परते येता कित्याक तांकां खबरूच नासता की आमची आयज सुनावणी जातली काय ना. पूण ह्या सगळ्या